आयज आमी कार्मेल दोंगरावेली सायबिणीची परब समारंभता. कार्मेलीत संस्थेचेर जेन्ना संकुश्ट त्रास जाले तेन्ना तांच्या फुडारी सेंट सायमन स्टॉक सायबीण मायेक विनंती केली आनी सायबीण माय ताका दिसती पडली आनी ताका बेतीन दिली आनी म्हटलें जो कोणें बेतीन घालता ताका म्हूण राखतली, सांबाळटली आनी ओदीक करून मरणाच्या वेळार ताचे पासून विनंती करतली आनी राखतली. हे बेतीन घालता ताका राखूण आसा, पूण बेश्टीच एक मॅजीक कशी घालची न्हय. हाच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, ही म्हजी आवय आनी म्हजे भाव, स्वर्गार आसता म्हज्या बापाची कुशी करतात तितलेय मनीस म्हजो भाव, भयण आनी आवय. म्हणटच आमी जशे परेन सायबीण मायन जेजूची कुशी केली, देवाची कुशी केली, तेच परी आमी आमच्या जिवितांत देवाची कुशी करूंक जाय. सायबीण मायची मूल्य आमी आपणावंक जाय. सायबीण माय भाशेन आमी जियोंक जाय. आमचें जिवीत आमी बापाच्या हातान घालूंक जाय. तेन्ना की आमच्यान म्हणूं येता की सायबीण माय आमचे पासून विनंती करतली, आमकां राखतली, उदीक करून मरणाच्या वेळार आमकां स्वर्गार व्हरूंक आदाराची जातली. म्हणटच बेश्टेच बेतीन घातलें पूण वायट जिवीत जियेलो नाल्यार कांयच फायदो ना. म्हणटच हांव बेतीन घालता नाल्यार उगडास करून की सायबीण माय म्हज्या सांगात आसा आनी सायबीण माय भाशेन हांवें म्हजें जिवीत जियोंक जाय.